नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 2025 ह्या नव्या वर्साक पुराय संवसारभरात धूमधडाक्यान आनी खोशयेन येवकार दिलो. फोक फोगोट्यो, सांस्कृतीक कार्यावळी, मेळावे ह्या सगळ्यांत वांटेकार जावन एका नवीन अध्यायाची सुरवात पुराय संवसारभरांतल्या लोकांनी भव्यतेन आनी खोस मनोवन केली. हे नवीन वर्स वेगवेगळ्या टायम झोनात प्रवास करता आनी ते पॅसिफिकांतल्या किरिबाटी सावन सुरवात जाता आनी अमेरिकन सामोआत सोंपता. सिडनी पासून लंडन मेरेन येवपी वर्साच्यो आशा आकांक्षा लोकांनी उक्तायल्यो. न्यूझीलंडाचे ऑकलँड हे नवीन वर्साक येवकार दिवपी पयल्या मुखेल शारांतले एक आशिल्ले. सिडनी ऑस्ट्रेलियांत मध्यानराती 12 वरांचो वेळाचो गजर वाजतनाच हार्बर ब्रिज आनी ऑपरा हावजाचेर मनभुलोवणे फोगाच्या प्रदर्शनान आकाश प्रकाशीत जाले. दुबयंतल्या संवसारांतल्या सगळ्यांत उंच गगनचुंबी इमारत बुर्ज खलिफा हांगा फोगाच्या प्रदर्शनाक झुंडी पडिल्ली. देशांतल्या मुखेल शारांनी नव्या वर्साचें स्वागत धूमधडाक्यात जालें. मुंबयत अरबी दर्यादेगेर तर दिल्लीत कनॉट प्लेस आनी हाऊस खास सारक्या सुवातींनी लोकांचो गजबज आशिल्लो. कांय धार्मीक प्रवृत्तीच्या लोकांनी नवें वर्स सुख समृद्धीचें वचचें म्हूण देवळांनी आनी धार्मीक थळांनी प्रार्थना केली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक 2025 नव्या वर्साची परबीं दिल्या. भारत आनी संवसारा खातीर उज्वल, अदीक समावेशक आनी शाश्वत फुडार तयार करपाक एकठांय काम करपाचें आवाहन राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत केलां. 2025 वर्स हो देशाच्या प्रजासत्ताक प्रवासांतलो एक म्हत्वाचो पावंडो म्हूण उपराष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हणलां. नवीन वर्सांत नागरिकांक भलायकी आनी भरभराटीची शुभेच्छा दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हें वर्स प्रत्येकाच्या आयुश्यांत नवीन संधी, यश आनी खोश घेवन येवपाची आस्त उक्तायल्या. सरकारान आयज सावन एक राष्ट्र एक वर्गणी येवजण सुरू केल्या. ह्या उपक्रमाचो हेत म्हळ्यार एकाच सबस्क्रिप्शन प्लॅटफॉर्मा अंतर्गत संशोधन पेपर, जर्नल्स आनी शैक्षणीक सामुग्री सयत डिजिटल ज्ञान संसाधनाच्या विस्तृत श्रेणीत अखंड प्रवेश प्रदान करप हो आसा. ह्या येवजणेक लागून देशभरांतल्या विद्यार्थी, संशोधक आनी संस्थांक येवपी सबस्क्रिप्शन आडमेळी पयस करप आनी ज्ञानाचो समान प्रवेश सुनिश्चित जावन फायदो जातलो अशी अपेक्षा आसा. विद्यापीठां आनी IIT सयत सरकारी अनुदानीत उच्च शिक्षण संस्थांतल्या 1.8 कोटी परस चड विद्यार्थ्यांक जगभरांतल्या जर्नल्सांत प्रकाशीत जावपी शोध निबंध उपलब्ध जातले. ह्या उपक्रमाच्या पयल्या पावंड्यार विज्ञान, तंत्रज्ञान, अभियांत्रिकी, वैजकी, गणित, वेवस्थापन, सामाजीक विज्ञान आनी मानवता ह्या विशयांचो समावेश आशिल्ली 13,400 परस चड आंतरराष्ट्रीय जर्नल्स संशोधकांक उपलब्ध करून दितले. संरक्षण क्षेत्रांत चालू आशिल्ल्या आनी फुडारांतल्या सुदारणांक चालना दिवपाक संरक्षण मंत्रालयान 2025 हें वर्स सुदारणा वर्स म्हूण घोशीत केलां. नवीन वर्साच्या पूर्वसंध्येक संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी वेगवेगळ्यो म्हत्वाच्यो येवजण्यो, प्रकल्प आनी सुदारणा वेल्या प्रगतीचो नियाळ घेवपाक संरक्षण मंत्रालयाच्या सगळ्या सचिवां वांगडा एक म्हत्वपूर्ण बसका घेतली. सशस्त्र दळाच्या आधुनिकीकरणाच्या प्रवासांत सुदारणेचें वर्स हें म्हत्वाचें पावल थारतलें असो विश्वास तांणी उक्तायलो. ह्या सुदारणांचें पुराय लक्ष सशस्त्र दळाचे तांत्रीक दिश्ट्या प्रगत, लढाऊ तयार रुपांतरीत जालां जें बहुडोमेन एकात्मीक ऑपरेशन्सां खातीर सक्षम आसा. तशेंच संरक्षण उत्पादकांक चालना दिवप, मुळाव्या सुविधां मदीं सुदारणा करप, खरेदी प्रक्रिया वाडोवप आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ता, ड्रोन आनी सायबर झूज क्षमता ह्या सारक्या उदेत्या तंत्रज्ञानाच्या एकात्मतेक चालना दिवप आस्पावता. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्ण वेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हूण एक तशेंच अनुवादक खबरां वाचक म्हूण एक अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयता. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती, अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांची घोशणा विभाग पळोवचो. राष्ट्रीय तपास एजन्सी NIAन 2024 100% दोश सिद्धीचो दर गाठला आनी व्हडा प्रमाणांतल्या दहशतवाद आनी हेर गुन्यांवकारी प्रकरणां सोडयल्यात. NIAन 2024 वर्सा खातीर विक्रमी यशाची घोशणा केल्या. 25 प्रकरणां मदीं 68 आरोपींक दोशी थारावन दोश सिद्धीचो दर वाडयला. अधिकाऱ्यांनी हाचे श्रेय कठोर तपास आनी सावध कायदेशीर धोरणांक दिला.
एजन्सीच्या म्हणण्याप्रमाण 2024 NIAन नोंद केल्ल्या 80 गुन्यांवां मदीं एकूण 210 आरोपींक मुखेल श्रेणींतल्या गुन्यांवां खातीर अटक केल्ली. हातूंतलीं 28 प्रकरणां सयत दाव्या विचारसरणीच्या अतिरेकी आनी 18 प्रकरणां सयत उत्तर पूर्व बंडखोरी ही सगळ्यांत मुखार आसा. हातूंत जम्मू काश्मीरांतली दहशतवादी संबंदीत 7, स्फोटक पदार्था संबंदीत 6 आनी मानव तस्करी संबंदीत 5 प्रकरणां आस्पावतात. दहशतवादी हेर 4 प्रकरणां, खालिस्तान संबंदीत 4, आयसिसाची 2, प्रत्येकी 1 गुंडेशाही, सायबर दहशतवाद, बनावट नोटी अशी प्रकरणां आस्पावतात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.